पुन्हा आमच्या खाती कोणी फोन केले तर सांगू शकत नाही. आयज आमी हांगा वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटान येयल्ले. आमचे सावरदाट धनगरवाडा म्हणटा ते उदकाचो खूब प्रॉब्लम आसा. थंय उदक येता ते 2 दिसांनी एकदा उदक येता आनी ते फक्त 2च वरां येता. आनी फाटले कांय दीस जाले थंय WRDचे म्हणा किंवा इलेक्ट्रिसिटीचे वेगवेगळे काम चालू आसा आनी प्रत्येक कडेन लायन फुटात आसा. आनी आमच्या सावरदाटीन जवळ जवळ 300 ते 350 लोक रावता आनी 70 ते 80 घरां आसा. आनी 80 घरांतले जवळ जवळ 40 फॅमिली अशे आसात ज्यो डेअरी फार्मींग करता. आमचे सरकार म्हणटा की धंदे करा किंवा फार्मींग करा किंवा आनी शेती करा, पण हांगा उदकूच ना जाल्यार आमी शेती कशी करपाची. आमी सरकारा कडेन जॉब मागना, आमी मागता आमकां उदक, पिवपाक उदक जाय आनी आमच्या गोरवांक जे उदक पिवपाक आनी धुवपाक जाय ते मागता. हांगा वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचें उदक जे चालू आसलें तें बंद आसा. ते आमी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसान त्या ऑफिसराक मेळ्ळे आनी वॉटर सप्लाय त्या ऑफिसराक मेळ्ळे. तर तेंच्यांनी आमकां एश्युरन्स दिला की कांय दिसा भितर जो थंय प्लांट चालू जावपाचो आसा त्या प्लांटाच्या थ्रू सप्लाय आमकां दितले. टायम बींग जी कितें लायन भितर डॅमाच्या सकयल्यान येयला ती लायन वयल्यान हाडून थोड्या प्रमाणान प्रॉब्लम सॉल्व करपाचो असो तेंच्यांनी आमकां हें दिला, एश्युरन्स दिला. आमी गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आनी वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंटाचे मिनिस्टर हेंचे कडेन हात जोडून मागणी मागता की उदका खातीर आमकां तळमळोव नाकात, इतलेंच सांगता. माझे नाव नकली दाखवळ. म्हाका तर अजिबात पाणी टँकरीचे म्हाका पावना आनी म्हाका नळाचेय बी ना आनी रस्त्यार तो म्हाका खूब पयस आसा. रस्त्यातून हाडपाक म्हाजेन कडेन जायना इतके. आज तूं हांगा येयल्लें कितें कितें सांगलें तुका? म्हाका सांगला येता म्हूण सांगता. येतात पूण केन्ना आतां 15 दिसांनी आतां म्हयनो जालो पाणीच ना नळा. बरं तूं पाणी कशें हाडटा? पाणी कशें कोणाच्या नळाचो भीक मागून हाडटा. हो पाणीच ना कितें मत मारपाचें आहा. हांव उमेश शिंगाडे, सावरवाडीचो रहिवासी. आमच्या उदकाक आतां फक्त डिसेंबर म्हयनो आनी आजून सगळो गिमा म्हणटा तो बाकी आजून आनी इतल्यानूच आतां 8 दीस जाले आमकां उदीक ना. आनी एक तर पयलीं येताले अल्टरनेट येताले ते सुद्दां आतां येयना उदीक. 8 दीस जाले बंद जाले. म्हणून आमी सगळे ग्रामस्थ आमी हांगा मुद्दाम येयले सरांक मेळपाक की उदीक कित्या खातीर ना. तेंचो टॅक्निकल प्रॉब्लम आहा, ते काम पायपां फोडटात म्हणटात, परत उदीक पावना, प्रेशर मेळना म्हणटा, प्लांट चालू जावपाचो मागीर तुमकां मेळटलो 6 म्हयने तर लागतले म्हणटा. आमी तांकां विचारलें कन्फर्म आसा की 6 म्हयने लागतले, ते सांगूंक शकना म्हणटा. बट तेंच्यांनी सांगलां की आमी ट्राय करता की बेगींतल्या बेगीन आमी दितले. आनी रॉ वॉटर जे झाडांक गोरवांक जे उदीक जे मेळपाक जाय ते बंद जाला. ती कितें तेंचे टॅक्निकल कितें प्रॉब्लम आसलो तो इतले तेंच्यांनी करूंक ना. जेन्ना सगळे लोक येयले तांकां प्रश्न केले तेन्ना खंय तरी ते आतां म्हणटा आमी पळयतले आनी करतले. आनी तेंच्यांनी एश्युरन्स दिला की आमी बेगींतल्या बेगीन करतले. म्हणून आमी तेंच्या एश्युरन्साचेर वयतले. जर तितल्या टायमा भितर जावंक ना जाल्यार आमी परत येतले. गव्हर्मेंट कितें सांगता की तुमी धंदो करा, आमी नोकरी सगळ्यांक दिवं शकना. आतां आमचे धनगर समाजाचे भुरगे आहा ते सगळे धंद्यान वयता. अशे खंयचे भुरगे वचना की धंदो करता. आनी सरकार स्किमी काडटा, पशुपालन जावं आनी खुबश्यो स्किमी आहा ते दिता आनी त्यो आमचे भुरगे घेताय बी. आमच्या भुरग्यांनी कितलेशे वर्सां ल्हानाच्यान ते धंद्यान आसा आनी ते धंदे करता. पूण सरकार जर स्किमी सांगता आनी आमकां जर एके वाटेन ते उदीकूच दिना आनी जर हे जर डिपार्टमेंटान येयल्या उपरांत आमकां ते सर आमकां आन्सर करिना आनी त्या टायमार आमकां उदीक मेळना जाल्यार आमी गोरवां खंय हांगा घेवन येवपाची काय आनी खंय व्हरपाची. हे मिडिया कडल्यान मार्फत मागता की ह्या गव्हर्मेंट सर्वंटांक सांगचें की उदीक लोकांक कशें दिवचें. आमी जर गोरवां घेतले जाल्यार गोरवां घेवन वयपाचें खंय, तांकां उदीक दिवपाचें कशें. घरांत मरतलीं गोरवां. फाल्यां सकाळी जे लोकांच्या गोरवां मेल्या उपरांत तेजे स्किमी आसता पूण तेजे लोनूय आसता. लोनूय भरचें पडटा. ते लोनूय लोकांच्या आंगार येता. मागीर लोकांक ऑप्शन नासता. एक तर मरण नाल्यार आनीक ऑप्शन ना. हे आमी इतलेंच मागता की ह्या मार्फत तुमी सगळ्यांक गव्हर्मेंटाक कळचें की खरेंच लोक धंदो करपाक वचना कित्याक कारण उदीक ना. आमकां सारको डॅम 300 मिटराचेर डॅम आसून जर उदीक आमकां मेळना आनी आमचे लोक धंद्यान कशे देंवतले. नोकऱ्यो भुरग्यांनी आमचे कित्याक मागच्यो न्हय. आमी जर धंदो करपाक गेले जाल्यार आमकां तुमी उदीक दिना. आनी आमी कळकणीची विनंती करता की आमच्या लोकांक हांगा उदीक मेळचें. देव बरें करूं. नाव तुकाराम जोरे. आमी पाणया खातीर हांगा येयला. आमचे सगळे पाणयाचे हाल जातात. आमचे पाणयाचे सगळे हाल जातात तेन्ना आमकां पाणी मेळना. पाणी नासतना आतां येयला जाल्यार फाल्यां दुसरी दिसा ना, दुसरे येयल्यार तिसरी दिसा पाणी ना आनी हाल जातले. आनी 2-2 पसरात आमची आनी धंद्या कामाक आमी खंय ना. खंयच आमच्या कामाक मनीस ना. तेन्ना आमी 2-2 पसरा बाळगले तांकांय पाणी ना. ह्याचे हांगासून आमी पाणी सकयलसून वचून मडक्यांनी पाणी हाडटा सकयलसून त्या गोरवां खातीर. पाणी ना जाल्यार बोब मारता नुस्तीं. ते सुमार हुमूंक वाळून लोकां आमची वयतात खंय मनीस वतना थंय व्हाळाक वयतात दंपार
ते कोणी येऊंक ना म्हणटून आमी बघतो खंय रावल्या पुरो आमी अशें करतो मग अशी पाणयाचे आमचे हाल जातात ती चौकशी तुम्ही करपाची आमी पयलीं हे नळाचें पाणी येवचे पयलीं आमकां पंप बसयलो तो अजूनय चालू पाणी ना आयज करता फाल्यां करता नाजाल्यार सांगता ऑफिसान चला म्हणटात पूण आतां सगळे लोक आमी जमान ऑफिसान येयला हेंचे धरून असले पद्दत जाल्या ती आमी हे हांव मान्य करता कित्याक हांव सकाळ सांगता हांव हांगा बसून म्हाज्या घरा कडेन आजून म्हाका पाणी येना हांव डिपोट हांगा 20 वर्सां काम करता म्हाजो मुद्दम या म्हाजो नळ सुद्दां तुटले ते जालें कित्याक प्रेशर ना पाणी ना हेच गजाल आतां आमी सो ते इम्प्रुवमेंट करपाक टायम आसा पण तेंचे कडेन टायम ना पण कशें आसा हांगा आमी स्वता हांव आतां येतकूच फक्त बिचोली पळयता हांव साकडे वसा सुद्दां ना म्हाजे ते हांव जेई म्हणून साकडे बी आसा हांव वसा सुद्दां ना ताका दिता आमी बिचोली आनी हो मॅकॅनिकल आमी इतके आमी हे करता की कशें ना कशें तरी पाणी सगळ्यांक दिवपाचें प्रयत्न करता आतां कशें आसा प्लांट चालू आसा एक 5-6 म्हयने वयतले म्हणजे जाग्यार बसपाक आनी 5 म्हयने आमी टेस्टींग घालतले टेस्टिंगाक तुमकां पाणी आमी तुमचें पाणी टेस्टींग कशें करतले सोडूनूच टेस्टींग करतले आनी 3-4 म्हयने मागीर टेस्टींग करता खंय कितें करपाचें कित्याक जाग्यार खंयची लायन घातली न्ही ताका जाग्यार बसपाक मरे 2-3 म्हयने वयता फुट्टा खंय घालता कितें आनी कितें जाता खूब आसता आनी एर जाता क्लायमेट चेंज वत आयली थंडी जाली जाल्यार तो पायपान मागीर हे जाता ती सगळें आसता काय ते करतना आमी 3 म्हयने आमी टेस्टींग घेता मागीर फायनल आमी मागीर प्लांट आहा पळय तो आमी तुका फूल फ्लेज चालू करतले म्हणजे चालू आसतलें पण मागीर डिक्लेअर करतले की बाबा आमी हे प्लांटाचें पाणी सगळ्यांक आमी दिवचें एक तुमचें आतां तशें आमी कशें आमचे म्हाजे वयता पळय कामाक आतां पळय तूं सुट्टेर आशिल्लो तेणी 3 दीस कंप्लीट थंय गेलो अशें ना की आमी बसून आसा आनी आमकां काळजी ना आमी काळजी घेवन म्हणजे तुमकां पाणी दी सर आमी हांगा बसपाचें ना फक्त बसतना आमी ऑफिशियल वर्क आसा जाल्यारूच आनी तुमकां ना आयका हे हांव तुमचे कडेन मागता ऑफकोर्स तुमी खूब त्रास काडला आनी त्रास काडले बी तुमी पण थोडे दीस आमकां तुमी आमकां संदी दिया तुमचे जाग्यार घालपाक आनी अवश्य आमी मरे तुमकां जाग्यार हे वर्सां आमी घालून दितात हे म्हाजे वर्स सोंपता जाय ह्या वर्सा तुमकां कशें तुमच्या जाग्यार घालतात हे म्हाजें तुमकां उतर हितून तुमकां मान्य ना जाल्यार हांव कांय करूं शकना आयज सावरताटेचे लोक आयिल्ले की उदकाचो प्रश्न त्यांचा म्हणटा तुमी तो प्रश्न एक्झॅक्टली कितें मिटिंगेन तुमच्या मिटिंग कशें जालें सावरताटेन प्रत्येक जाणाचें काम चालू इलेक्ट्रिकल केबलाचें चालू आसा WDचें काम चालू आसा आनी ते हितून कितें जाता प्रॉब्लम इशू की जेन्ना आमची थंय लायन फुट्टा किंवा ते काम करतना तेंचे कडेन कितें तरी ब्रेकडावन जाता सो आमकां ते मिसकम्युनिकेशन जे जाता तेन्ना आमकां म्हणजे कळटा तेन्ना 2 दीस वयता सो तेंचें कशें आसा सावरताटेन वयलो वाडो आनी सकयलो वाडो सो आमी तांकां ऑल्टरनेट डेज पाणी दिता सकयल्या वाड्याक एक दीस दिता आनी दुसरे दीस आमी वयल्या वाड्याक दिता सो हे दरम्यान कितें जालें जेन्ना ब्रेकडावन जातकूच तांकां दोनूय वाड्याक पाणी ना सो एट अ टायम शॉर्टफॉल दोनूय वाड्याक जाले सो ताका लागून इश्यू सो मातसो वाडलो आनी अशें ना की आमी सारकें करतकूच काय म्हणलें पण परत आनी पडलें सो हे दरम्यान आमकां तांकां वॉटर शॉर्टफॉल जालें आनी सावरताट एक टेल एंड अशें पडटा सो ताका लागून तांकां प्रेशर म्हणजे जाता जेन्ना मेरेन आमची टाकी प्रेशर जावन जर देंवता तेन्ना तशें तशें तेंचें प्रेशर डावन जाता आनी तांकां हायटीच्या लागून पाणी मेळपाक कमी पडटा सो आमी ऑलमोस्ट आमचो न्यू मॅनकुरे प्लांट आमचो चालू आसा पळय सो आमी तातूंत तेजेर फोकस आमी फूल 24/7 घातलेलें आसा आनी ऑल रावंड काम चालू आसा इवन नायट सुद्दां काम टाकीचें आमचें काम चालू आसा आनी तुमी पळोवंक शकता की आमी केन्ना चालू केल्लें काम आनी आमी खंय पावला तें तुमी पळोवंक शकता आनी हे करतना आमी एक 6-7 म्हयने भितर आमी ऑलमोस्ट आमचो प्रयत्न आसतलो की आमी हो सुटकारो 7 म्हयने आमचे प्लांटाचें काम आतां संपोवन आमी तांकां ट्रायल बेस तांकां पाणी दिवपाचें आमी प्रयत्न करतले मीन टायम आमचे आमी बाकीचे हेचे टेम्पररी अरेंजमेंट कितें करपाचें आसा पळय ते आमी ऑलमोस्ट हातीन घेतलेले आसा पण ड्यू टू सम अप्रुवल आनी हे ते आमचे चालू आसा आमचो टॅक्निकल पर्सन ताका फॉलोअप घेत आसा आनी येता ते 10-15 दिसान आमी ते सुद्दां टेम्पररी बेजार आमी ते जाग्यार घालपाचो प्रयत्न करतले आनी अशें हांव मागता लोकां कडेन की बिचोली सगळे लोकां कडेन जे आमी प्लांट चालू मॅनकुरे दुमाशे साळ की तेंच्यांनी आमचे बरोबर मातशें आमकां संदी दिवपाचें काम करपाचें आमी जाता तितके बेगी प्रयत्न करून आमी सगळें काम आनी पाणी 12 तास दिवपाचे प्रयत्न करपाचें आमी हें काम चालू आसा सो तुमचे आमकां मातशी एक संदी जाय की तुमी आमचे बरोबर विश्वास दवरून जे दवरला आनी मातसो दवरून मातशें तुमी आमकां टायम दिया आमी बाय डिसेंबर 26 सगळ्यांचें पाणी सुटकारा दिवपाचें आमी प्रयत्न करता तुम्ही पळयतात GNH